मडगावचे नाले नितळ करपाक 18 लाखांचो बजेट दवरला। आता हे काम सुरू करपाचे उतर मडगावच्या आमदारान दिले। पूण ह्या नाल्यांची नासाडी करपी नाल्यान सिवेज सोडप्यांचेर खर कारवाय कित्याक जायना? ह्या सिवेजीक लागून नाल्यांतली नुस्तीं मेली। नाल्यान सिवेज सोडप आनी उपरांत नितळ करप, लोकांनी जाप मागल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगांव आसात आनी मडगांव सद्याक जे नाला आसात ह्या नालाचे डिसिल्टिंग म्हळ्यार निवळ करपाचें काम जें आसा हें आयच्यान स्टार्ट केले कडेन आसा। आनी हें काम सद्याक जो मडगांवचो MLA जो आसा आनीक PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत तेणी स्टार्ट केले कडेन आसा। कित्याक आतां रोखडो पावस येवपाचो आसा आनी ह्या पावसान हे नाला जर अशें करून जर बेश्टीत तशें उरले निवळ करनासतना जाल्यार हांगा खंय तरी पावसाचें उदक हें शहरां येवपाक शकता आनीक सगळीं शॉपांनी ह्या हितूनी वचपाक शकता। म्हणूनच आज हे निवळ करपाचें काम जें आसा हें हातीन घेतले कडेन आसा आनी स्टार्ट केले कडेन आसा। हे जे नाला आसात हे सगळे कनेक्टेड हे रिवर साली आसात आनी हे रिवर साली आसले कारणान रिवर साल जी आसा ही पोल्यूट जाले कडेन आसा। आतां हे निवळ केलें म्हण जायना, हे निवळ केलें तशेंच हितून जे कोण पळय हितूंक सिवेजी उदक सोडटात आनीक जे रिवर साली वता हें खंय तरी बंद करपाक जाय। सन वॉज प्री मनसून डिसिल्टिंग ऑफ नालाज ही कामां WRD काडटा मडगांव शहरात। वेगळे कडले जे नाला आसतात हांगाच्यान स्टार्ट करतले आख्या भागांत खुबशे नाले जे आसात ते इन्क्लुडींग गांवण फोंडावेल नालो ते सगळें काम एका कॉन्ट्रॅक्टराक पडलां। कोमातले थंय आमी थंय फोडटा नाल, ही सायड पळय आसा त्या सायडीन सगळें शिरवडे आनी ते दुसऱ्या कॉन्ट्रॅक्टराक पडलां। सो 2 कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां पडल्या ही। तातूंतल्यान पावसाचे पयलींचे जे नालाचे डिसिल्टिंग आसा तें सगळें क्लियर जातलें। म्युनिसिपालिटीन बारीक कितें आसा तें सगळें म्युनिसिपालिटी प्रत्येक वार्ड वायज केल्लें आसा। मेन नाला पळया ते सगळे WRD करता। कॉस्ट कितलो आसतलो सर? कॉस्ट कितलो रे? टोटल 18 लाख। हेवटेन 9 लाख हेवटेन 9। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।